नमस्कार, ओम नमः शिवाय। हांव मृदुला नायक। तर आज महाशिवरात्री, तर तुमकां सगळ्यांक महाशिवरात्रीची हार्दिक शुभेच्छा। तर हांवें सांगलेलें पळय तुमकां काल 6:30 स्टार्ट म्हळ्यार तशेंच 6:30 स्टार्ट जालें आनी भरपूर सारकी गर्दी आनी सारकी 6:30 म्हळ्यार स्टार्ट जालें आनी आतां चालू आसा सद्या। आतां आनी अभिषेक घालून येयल्ली आसा आनी आतां आमी ती कण्ण दवरलेलें आसा सगळ्या हांकां भक्तगणांक। तर अभिषेक घालून लोकांनी कण्ण घेवपाचें आनी पिवन मागीर वचपाचें। तशेंच दनपार आरती आनी मागीर सांजची भजन ते 5:30 संक स्टार्ट जातलें। 5:30 ते 6 भितर भजन स्टार्ट जातलें। मागीर पालखी आसतली, परत मागीर आरती आनी मागीर रातची मागीर नाटक आसतलें। लगेच पाणी घालायचं आहे, बेलाचा पान बाजूला काढायचा आहे। जस्ट अभिषेक घालून आमी येयल्या, तर आनी भितर चालू आसा। आमकां अशेंच न्हू महाशिवरात्रीचे हे करपाक मेळोनी जोडप्यान, इतलेच म्हाजी देवा कडेन इच्छा आसा। जशी शिव पार्वती आसा तशी आमी सदांच रावची अशी म्हाजी एक देवा कडेन मागणी आसा। तर हे पळय सगळ्यांक कण्ण दवरलें आसा।